ख्रिसमस संदेश घेवन आयिल्ल्या आमच्या ICM संध्यांक आनी ताचे मुखेलपण काणून आयिल्ल्या फादर सिल्वेस्टर डिसोजा डिकोस्ता, फिरगस गोळी मंडळाचो उपाध्यक्ष संतोष डिकोस्ता, कार्यदर्शी सेलीन डिमेल्लो, तशेंच सर फिरगस गोळी मंडळीच्या संध्यांक हांव मदर तेरेसा वाड्याच्या सर्व तर्फेने स्वागत मागता. देवान मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो. देवान संवसारार मनशाक अति उंच रचना जावन रचली तरी मनशाच्या स्वार्थाक लागून संवसारार पाताक उपजले. पातकान पडिल्ल्या मनशान थंयसर रावनासतना देवा सरशी फाटी परतोवंक देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां अवकार मोरयेद्वारे पाठयलो. जेजू क्रिस्ताच्या जननाचे फेस्तस आमी संभ्रमचे क्रिसमस संदेश घेवन हांगासर पावला आमी ल्हानशा रुपाक प्रस्तुता वरवीं. नाझरेत नावाच्या एक देवान गब्रियल दुताक गलिलेच्या नाझरेत नावाच्या एका शहरांतले एके अंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते अंकवारीचें नांव मोरी. नामान देवाचे कृपेन भरलेली सर्वेच पर तुझे सांगता आसा. भिये नाका मोरी, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तू गर्भेस जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापाक दाविदाचे राज्यसन देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटीक अंत आसचो ना. हे घडचे कशें? हांव आजुनी अंकवार. पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मूच्या भुरग्याक भगवंत देवाचो पूत म्हणटले. पळय, हांव सर्वेस्पराची साकन. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. मोरयेक दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे लागीं करार जाल्लें. मोरी गर्भेस जाल्ली कोबार आयकोण जुजे कंतिश्ट जालो. हें समजल्ल्या देवान ताच्या दुताक सपनांत जुजे सरशी धाडलो. जुजे, मोरयेक तुजी पतीन करून घेवंक भिये नाका. ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाल्या आनी एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. जुजे निदंतलो उरतस देवदूतान सांगिल्ले बरी मोरयेक ताचे पतीन म्हूण ताणें स्विकार केली. त्या दिसांनी आगोस्त चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्मान धाडलें. हें पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आशिल्ल्या काळार काडिल्लें. देखून सुमेस्त आपलें नांव दखल करूंक आपल्या स्वंत गांवाक गेलीं. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलेच्या नाझरेत शहरांतावन जुदेयांत आशिल्ल्या दाविदाच्या शहरा बेथलेहमाक आपलें नांव दखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीन मोरी ताचे संगता गेली. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस लागीं पावले. छत्रांत तांकां जागो मेळोंक ना. एका गोरवांच्या गोठ्यांत आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक ती प्रसूत जाली. ताका तिणें पाळयांनी गुटलावन एके खावण्यांत न्हिदायलो. तेस गांवच्या मैदानार थोडे गवळी जागे रावून आपल्या इणांचेर रातीची राखण करनासले. देवदूतांनी जेजूच्या जल्माची खबर तांकां दिली. ही आयकल्ले गवळी कळीत केल्ली ती नीज संगतगी म्हूण पळोवन येवच्या आतुरायेन धांवां धांवी खावणे न्हिदायल्या बाळकाक आनी मोरयेक पळोवंक संतोष पावले. पळयल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत पाठीं गेले. उदेंतीचे ते ग्राय भांगार धुंपो आनी रक्तांबोळ घेवन काणीक जावन बाळकाक अर्पिता.
जेजून दिल्लो शांतीचो आनी मोगाचो संदेश आमच्या कुटुंबांनी वाड्यांनी फिरगजेन तशेंच समाजेन रुता जावन आमी आचरण करचे नाताला फेस्त बरवर्षाचे जावन दी. नमन तुका बाळूक्राया राया कळसाच्या पित्राया वंदन तुका शरीराया राया सर्गीच्या तुझी कला तुझे अश्वतंत्राचे वय तुझे सर्गीचे जीविताचे राखे वाढते जगते आणि तुझेचे नमन नमन तुका बाळूक्राया राया गणसाच्या चित्रया वंदन तुका शरीराया राया सर्गीच्या तुझी दया dashing through the mouth. One has hope and say, over the bridge we go, laughing away. Making favors right, oh what we ride and sing and say songs. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh how fun it is to ride in a wonderful. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, I'm glad it is to ride in a one-horse open sleigh. मदर तेरेसा वडागरांनी खंय आसात वडागर हांगा हांगासर आसात. आतां क्रिसमस संदेश आमचे विकार बाप दितले. देव बरें सांग दिवं वाड्याकारांक मदर तेरेसा वाड्याचो गुरकार श्रीमान विनोद पेरेरा आनी तशेंच ताचे सांगाता वाड्याची प्रतिनिधी अनिता आनी सुमना
तुमका आणि सांगता ह्या वाड्यांत आमच्या गोळी परिस्थिती कार्यदर्शी असा सलीम रिमेल्लो आणि सर वाड्याकारांक हांगा जमल्ल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्याच्या नावान गोळी परिसंदे आणि आमचे युवा जण सांगता म्हणून क्रिसमस फेस्ताचे शुभाशय पटयता. फेस्त आचरण बेगीनच आसा पण आमच्या आचरणेचो आराम जाला कित्याक देव मनीस जाल्लो सोडवणदार आमच्या सगळे सदांच आसा हे सत मानून घेऊन सदांच ताच्या जल्मांत आम्ही संतोष पावोंक सांगत असत ताच्या दुसऱ्या येण्याक आयती रोवंक आमकां मेळिल्ल्या आपोवणे आमी स्विकार करता. हांगासर आमच्या कवयताची सिस्टर आसात आणि जायती जाणां तुमी वाड्या घरा सांगता मेळ्ळ्यात. तोच संदेश आम्ही घेतलो हेरांक आमी दिवंक आणि त्या संदेशा प्रकार जिवंक देव आमकां कृपा दिवन दी म्हणून मागता आणि तुमकां समेस्तांक क्रिसमसाचे शुभाशय पटयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. विकार बापांक तस मदर तेरेसा वाडेकरांक गुरुकार आनी समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां चितूर लेवंटी येता.